Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Cuncolim नागरिकांच्या लढ्या उपरांत उद्देगीक वसणुकेंतलो 50,000 टन धोक्याचो कोयर काडटले. हें काम दोन टप्प्यांनी जातलें. जे हॅझर्डस वेस्ट इतली वर्सां जाली, it was lying here orphaned आनी हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणूच घेनासलो आनीक हेजो परिणाम कुंकळकाराच्या आरोग्याचेर जातालो. जायते पोल्युशन जावपाचें. हॅझर्डस वेस्ट म्हणून जेन्ना क्लासिफाय जालो, त्या वेळार पयलेच जेन्ना आमी आमदार जाले आनीक आमदार जाले नंतर आमी हो प्रश्न विधानसभेन मांडले. त्या वेळार पयलो बाब निलेश काब्राल जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो. देव बरें करूं म्हणटा, पयले सुवातेर आमच्या जे चेअरमॅन आसा, तो हिंगा आयिल्लो आसा गोवा सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो आनीक पोंडा एनवायरो केअर आनी गोवा सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हेमी हो अग्रीमेंट सायन करून आज हो डंप शिफ्ट जावपाचें काम आज चालू जाता. आमच्या आमदार आनी लिडर ऑफ the opposition ताका काळजान देव बरो करूं म्हणटा की एमएलए जाले तेन्ना एसेंब्ली, एवरी एसेंब्ली सेशन तशेंच भायरय एजिटेशन करून लास्ट हे आज आज सब वेस्ट हे क्लियर करून पिसुर्लें घालपाक स्टार्ट केलां. हेजिटेशन करून सबंद गोंया भोंवतो म्हूण, लोहिया मैदान सावन आझाद मैदाना भशेन वयतो म्हूण आमी. कित्याक हें जायना जाल्यार हो टोटल शेर जो आसा, जो लोकांगे हार्ड वर्क आनी हें एक एग्जाम्पल कुंकळकारान सेट केला की गोंयांत खंयी तरी अशें करून एनवायरमेंट डिजास्टर जावचो न्हू हेज मुखार. पयलीं कितली वर्सां आमी पोल्युशन खायलें. आमचे एमएलए येयली जायते, गेले खूब. जायत फावटी पोल्युशन बोर्डाचे लोक येता म्हणून हे फॅक्टरीवाल्यांनी सामकें निवळ करून घेवप, धुवन हें करप आनी परत आनी कांय 15 दिसांनी परत तें चालू उरता पोल्युशन. तशें आतां जावपाक जायना. चड आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा, तांकां म्हाका सांगून दिसता. आमच्या एलओपीक एश्युरन्स दिवंक सोदता, जें एश्युरन्स तुवें आमकां दिल्लें तें तुवें पाळ्ळें. कुंकळकारांक एक मुक्ती दिली जी ह्या पोल्युशनांतल्यान. तेन्ना तुका आमी एश्युरन्स दिता सर, जें एश्युरन्स तुवें पाळ्ळें, आतां आमची ड्युटी येते त्या इलेक्शनाक तुका मेजॉरिटी, भरपूर मेजॉरिटी दिवन इलेक्ट करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेवपाक जाय आनी घेतले. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.